गोंयांत पावसाचें प्रमाण वेवस्थीत आसुनूय म्हापशेकारांक वेवस्थीत उदक मेळना. थळाव्या आमदारानूय म्हापशेकारांक उदक मेळना हें मान्य केलां. म्हापशेंच्या लोकांक मेळपी उदक लिपचोरया ह्या वाठारांतल्या हॉटेलांत व्हरतात असो आरोप करून सरकारान ह्या वाठारांतल्या हॉटेलांचे उदकाचें मिटर तपासचें अशी मागणी उत्तर काँग्रेस अध्यक्ष विजय भिके हांणी पत्रकार परिशदेंत केली. म्हापशेच्या आमदारांक सद्याक भाजपांत व्हडली किंमत ना. हालीसराक तांकांय तें कळून आयलां. हांगाच्या सरकारी कार्यालयांत चलपी गैरवेव्हाराचेरूय कोणाचेंच नियंत्रण ना. फुडल्या 2 दिसां भितर म्हापशा वाठारांतल्या लोकांक वेवस्थीत उदक मेळना जाल्यार हांगाच्या उदका पुरवण खात्याच्या अभियंत्यांक आरामखुर्ची भेट दितले म्हणपाचें भिके हांणी हे वेळार सांगलें. 2 दिसां भितर जर उदक सुरळीत जायना, सारखें जायना जाल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंटान कितेंय आसूं दे, हे आतां उदकाचो प्रोब्लम, हे 2 दिसां भितर उदकाचो प्रोब्लम स्टार्ट जायना जाल्यार हे आमी खुर्ची आहा पळय, आराम खुर्ची ही इंजिनियरींग तेजे डिपार्टमेंटाक आमी दितली. आनी म्हाका दिसता ही आराम खुर्ची घेवन तेंच्यांनी घरा वचपाचें, कारण डिपार्टमेंट वचून काम जायना. तुमी पयले आसतले की फाटल्या एका फ्रांसीस डिसोजांनी सांगलेले, म्हणजे आमचो जो MLA आसा, तेणी सांगलें आमकां उदक मेळना. म्हाका तरी दिसता की ह्या आमदाराक कितें तरी ही BJP पार्टी एक टॉर्चर करून दिसता. कांय तेंपा आदीं कळंगूटचे आमदार तशेंच उपसभापती मायकल लोबो हांणी म्हापशेची उदरगत जायना जाल्यार आपणा कडेन येयात अशें सांगिल्लें. मायकल लोबो हे खूब उलयतात. तांचे कडेन धमक आसल्यार तांणी म्हापशेचो उदकाचो प्रश्न सुटावो करून दाखोवचो असोय उलो भिके हांणी मारलो. मायकल लोबो हांणी फाटल्या एका म्हटलेले की आपले म्हापशा खातीर कांय डेवलप जायना जाल्यार आपल्या कडेन येवचे, बरोवचे. पण लोकांनी, हांव ताका सांगूंक सोदतां की तूं एक डेप्युटी स्पिकर आहा, तुजें आतां उदरगत केल्या म्हणटा तुवें, पण प्रत्येक गोश्टीक बारीक बारीक जर गव्हर्मेंटान आमी अजून दिवचे तेन्नाच तुमी सारके जातले. उदकाची गजाल आसा आयज, आयज तेणी सॉल्व करून दाखोवची लोकांची. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें.